In December of 2023, we uncovered a total of 6 108 ambulances that had been left covered outside the Aldona PHC. Besides being told that the ambulances had been scrapped, there was no information provided as to why, which is when we questioned whether the vehicles were actually beyond repair, and if not, why were they not brought back into use to cover the gap in emergency vehicles in the northern talukas. Our reporter Nitiksha was back at the spot this morning. Here's what she discovered. 108 ही रुग्णां खातीर इमर्जन्सी व्हेकल. खंय कोणाक एक्सिडेंट जालो ओ घरान कोण बरो ना जाल्यार 108 डायल केलो जाल्यार ताबडतोब ही व्हेकल घराकडे येता. ह्या व्हेकला खातीर खूप जाणांचे प्राणय वाचवलेले आसा. पूण आयज आमी आल्दोना पीएचसीच्या भायर पळयशात जाल्यार हांगा टोटल 6 ज्यो 108 व्हेकल आसा ह्यो अश्योच पडलेल्यो आसा. अशें म्हणटात की ह्यो ज्यो व्हेकल आसा ह्यो स्क्रॅप जाल्ल्यो आसा. ह्यो जर स्क्रॅप जाला जाल्यार त्यो हांगा कित्याक अश्यो पडलेल्यो आसा हेचेर आयज खंय तरी कारवाय करपाची गरज आसा. आनी ह्यो ज्यो स्क्रॅप जाला जाल्यार त्यो हांगा आल्दोना पीएचसीच्या भायर कित्याक दवरल्या हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. खंय तरी आयज आमी म्हणटात की 108 व्हेकल ही सरकाराची खास येवजण आसा रुग्णांक खातीर. बिकॉज कोण बरो ना जाल्यार हेका कॉल केलो जाल्यार ताबडतोब ही व्हेकल येता. पण आयज हेंची परिस्थिती पळयल्यार ती एकदम दयनीय जाल्ली आसा. खंय तरी आयज ह्यो व्हेकल हांगा कित्याक दवरल्या सोदून काडपाची गरज आसा. Nitiksha Gaonkar, Srishti Athanikar and Nikhil Zalmi for Goa 365.